एकीकडे पंचायत वाठारातल्या दुसऱ्या टप्प्यातल्या सभागृहाच्या कामाचे उद्घाटन पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार हांच्या हातातल्यान उक्तावीत करपांत आले. या प्रसंगाचेर जिल्हा पंचायत सदस्य नानू उर्फ श्रीकृष्ण हरमळकार, सरपंच रुपेश हळदणकार, आदली सरपंच सिद्धी हळदणकार आणि आदली सरपंच निशा हळदणकार हांच्यासह इतर मान्यवर हजर आशिले. पावसवाड्याचे सरपंच रुपेश आमच्या मेंबर्स निशा सिद्धी आणि तसंच नानू हरमळकर जो धडाडीचो झडपी आमच्या नांदेड मतदारसंघाचो, तशेंच आमचो गांवठी मोपा गांवचो सरपंच सुरत महाले आनी तशेंच म्हाजे सगळे भावांनी भयणां जेन्ना आमी सदांच दिता आश्वासनां दिता तेन्ना आमी कठीण आश्वासनां केन्नाच दिना. आमी जेन्ना आश्वासन दिता तेन्ना आमकां दिसता हें काम आमी करूंक शकतले म्हणून आमी आश्वासनां दिता. आमी अशे खूब जाण येयले हांगासर आश्वासनां दिवन गेले खुबशे आनी खुबशे व्हडले व्हडले उलोवनूय गेले, पूण कामां कांय करूंक ना. चाराण्यांचें काम करप आनी भुरग्यांचे ढोल बाजा करप, ताका लागून आमी ढोल बाजा करिना. तुका सगळ्यांक खबर आसतलें आमी काम करता, काम करून दाखयता, कामांसून कृती दाखयता. ताका लागून आयज जे आमी वाड्या वाड्यांनी काम करता, ज्या लोकांक खऱ्यांनीच कितें गरज आसता तें आमी गरज फेडपाक आमी सदांच फुडें आसता. तर झडपी आमचो नांदेड मतदारसंघाचो खूब बरें काम करता नानू हरमळकर. तशेंच म्हजे सगळे गांवचे सरपंच, तशेंच आमच्या डेप्युटी सरपंच आनी मेंबर्स हे खूब बरें काम करता. जे लोकांक खऱ्यांनीच गरज कितें आसता ती सदांच गरज फेडपाक सदांच फुडें आसता. तशेंच आमचें काम आसतलें जें तुमकां खबर आसा आतां 27 आतां 2027 आतां इलेक्शन लागीं पावलें आसा. तुमकां खबर आसा आमी कितें गांवांनी कामां करता आनी कशीं कामां करतात. ताका लागून सगळ्यांनी जसो म्हाका सपोर्ट दिल्लो पयलीं तसोच आनी एकदां म्हाका परत सपोर्ट दिवचो सगळ्यांनी. आनी जी पळय आमी उदरगत आमच्या पेडण्यान करता तशेंच तेज्यान आनीक बरी उदरगत करपाक आनी चान्स दिवचो. आनी हांव तुमकां सगळ्यांक बरें जें काम करून दाखयता की पेडण्यान तशें चेंज घडोवपाक आमी सदांच फुडें आसता. आयज कालूच आमी हुतात्मा येदो व्हडलो आमचे फ्रिडम फायटर्स आपल्या देशाक लागून आयज तेंच्यांनी आपले स्वताच्या प्राण दवरलेलो आसा. तशेंच आमच्या तेंच्या फॅमिलीक आयज आमच्या गव्हर्मेंटान बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा. आमच्या डायनॅमीक प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत CM ही बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा तेंकां. आनी काल खूब बरें दिसलें जे आयज आमच्या फ्रिडमाक खंय तरी तेंचे खंय तरी आमच्या बॉर्डरीक आयज आमी येदो व्हडलो हुतात्मा हें करून तेंचें नांव स्मारक करून थंयसर ते आयज तेंचें व्हडलें नांव तेंकां थंयसर दिल्लें आसा. आनी तेंच्या फॅमिलीकूय अशींच आमचीं कामां आसतलीं जे पेडण्यान जे आयज खरें काम करीत आसा. म्हणजे आयच्या ह्या वाड्यार आमच्या मदीं आहात आमचे आमदार प्रवीण भाई आर्लेकर, तशेंच झडपीचे नानू भाई हरमळकर, गांवचे सरपंच सुबोध महाले, पंच मेंबर निशा हळदणकर, सिद्धी हळदणकर आनी गांवचे आमचे भाऊ सगळे आमी ग्रामस्थ त्यांच्या स्वागत करता. आनी बस सरळ हांव थँक्यू म्हणटा आनी नानूय म्हणटा की ते हॉलाची तेजी सेकेंड फेज जाल्ली बेगींतल्या बेगीन करून फास्ट हें काम करून दाखयलें. ही फायल आहा ती 12 लाखाची आहा झडपी अंडर सेकेंड फेज आहा भितर. हें काम आहा तें बेगींतल्या बेगीन जातलें.